like, subscribe and get notified. Concerned parents have urged the government and local authorities to urgently address the growing garbage problem at the Ayyappa Temple junction near Hedgewar School. They say heaps of uncollected waste, foul odor and stray animals in the area pose serious health and safety risks, especially to school children who pass through the junction daily. Parents pointed out that despite repeated complaints, the situation has shown little improvement. कचऱ्याबद्दल एकूच रिक्वेस्ट मागता हे सगळी आमचे भावांनी भयणांनी रिक्वेस्ट केला गव्हर्नमेंटाक पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सगळ्याक वेस्ट मॅनेजमेंटाक आतां हांव रिक्वेस्ट करता जनरल पब्लिकाक आमगे जनरल गोंयकार लोकांक जो गोंयचो लोक कितें समजता म्हाका समजना हांगा खंय कच खंय मेळटा थिंग कच उडोवपाचें एक धंदो करून उरला लोकांक तो हांव रिक्वेस्ट करता पब्लिकाक हें आमी कितें सोडटा आमगे फुडाराक आमची फुडार आमी कितें सोडटा हें प्रॉब्लेम आमकांच सो लोकांक विनंती करता असो कचरो उडोय नाकात प्रत्येक पंचायत आतां कचरो कलेक्ट करपाचो आदेश पडलेलो आसा आनी ते तांकां फंड्स येता जरी तर तुमच्या पंचायतांत आनी तुमची म्युनिसिपालिटी कलेक्शन जायना जाल्यार तुमी तेजे कितें बरें पब्लिकान मुखार सरून करपा जाय आमकां घेवन आमकोडे झगडपानी जेन्ना आमी विचारता तुमी कित्याक उडयताय काय म्हणून तिनी गार्बेज आसा आतां कितलींच वर्सां जाली गार्बेजाचो प्रॉब्लेम आसा तो सॉर्ट आउटूच जायना हांवें स्वता पीएम पोर्टलाक लेटर्स केल्ले 2024 स्टील तो अजूनही कचरो गेलो ना लेटर केले का पंचायतीच्यान मनीस येता क्लिअरिंग करता जाले ते 2-3 दिसांनी जाता परत आसा तशेंच कचरो उडयतात आमी प्रत्येक पंचायतीक एप्लिकेशन दिले प्रत्येक मिनिस्टराक मेळ्ळी प्लस आमी पंचायतीच्या पंच आसा तांकांय सांगले पूण तेंच्या कडल्यान सुद्दां आमकां कांयच जालें ना आमचे भुरगीं हांगा स्कूल आसा स्कुलान आमची भुरगीं वयता आनी हांगाच्यानूच आमकां चलून वयचें पडटा तशें आमकां वॉकिंग आसा तें हांगाच्यानूच वॉकिंगेक वयचें पडटा एक घाणीच्यान आमी कशी म्हणून वचपाची